नेवर इन माय लाईफ आय हॅड थॉट की लायफान इतली स्ट्रगल करची पडटली म्हणून. सो हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. सकाळी न्हावलें अँड बरें फ्रेशन अप जालें अँड फुडलीं कामां करपाक घेतलें. आतां स्ट्रगल तुमी म्हणटली स्ट्रगल, हेजी आनी कसली स्ट्रगल, बट येस एवरी वन हॅव द्या ओन स्टोरी, ओन चॅप्टर. तशेंच म्हाजें कितें तरी आसा. इन चायल्डहूड म्हाजें खूब बरें गेलें. कसलीच कमतरता नासली. पप्पा म्हाजो न्हू बऱ्या कामाक आसल्या कारणान आमकां सकाळचें खाणें, ब्रेकफास्ट, जेवण, सांजेची च्या अँड रातचो डिनर तो परफेक्टली मेळटलो. म्हटल्यार सपोज नुस्तें जाय जाल्यार नुस्तें आसतालें, चिकन जाय जाल्यार चिकन आसतालें, समोसा जे कितें स्नॅक्स जाय जाल्यार ते आसताले, फ्रुट्स देखून एवरीथींग. म्हणल्यार चायल्डहूड इतलें बरें गेलें की मागीर इतलें चिंतूंक नासलें की खूब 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 म्हटल्यार खूब अप डावन्स पयतलें म्हणून. नाव वेन आय लूक बॅक म्हाका अशें दिसता की खूब कितें शिकलें. ते अप डावन्स आसूंकूच जाय आसले. ताका लागून आयज म्हटल्यार एक्सपिरियन्सूय मेळ्ळो म्हाका आनी कळोनूय येयलें की लायफ कितें आसा ती. सी फ्रेंड्स, लायफ म्हटल्यार इजिली अशी सारकी सुरळीत मेळना. कोणाक देव भरभरून दिता आनी कोणाक कांयच दिना एंड कोणाक न्हू ओके ओके टायप दिता. ते ओके ओके टायप आसा न्हू तातूंतलें हांव आसा. लग्ना पयलीं जी चेडवां न्हू बेडरुमांतल्यान उठनासली, स्वताक आपणाक स्वताची चाय करून घेयनासली, ती आयज न्हू घर सांबाळटा, संवसार करता आपलो. आनी हें केन्ना कळोन येता आमकां जेन्ना वी गो थ्रू इट. ल्हानपणी अशें दिसता की येस आमी लग्न जातलीं, जेवण करतलीं, आयदनां धुतालीं. लायक अशें म्हटल्यार खेळ बीन खेळटा आमी फ्रेंड्स बीन मेळोन. खोटी खोटी खेळणीं घेता, जीं आमकां फेरयेन बीन मेळटा जावं सप्तकान बीन मेळटा. ती सगळीं खेळणीं घेवन न्हू एक आमी सीन क्रिएट करता. दॅट यू आर अ मदर, तूं एक आई, हांव एक पप्पा, मागीर आमी कोण तरी एकट्याक भुरगें करता आनी एक न्ही एक स्टोरी सेट करता. आनी तातूंत आमी खेळटा आनी तो खेळ न्हू बरो दिसता. बट आतां जेन्ना आमी लग्न जावन हे सगळे संवसार बीन सांबाळटा न्हू, तेन्ना रियलिटी कळटा की कितलें डिफिकल्ट आसता हें सगळें. बिंग अ मॉमी न्हू हांवूय खूब कडेन चुकलें. म्हाका पयलीं सिच्युएशन कशें हँडल करपाचें तेंच कळनासलें. भुरग्याक जोर आयल्यार कितें करपाचें? सपोज दांत दुखता जाल्यार कितें करपाचें? ताका पोटी जाता, पोटान दुखता, नाजाल्यार खंय तरी पडलो जाल्यार तेन्ना कितें रिएक्ट करपाचें कांयच कळनासलें. बट स्लोली न्हू हें सगळें कळोन येता. बिकॉज तेन्ना दाखोवपी, सांगपी कोण नासतालो. लोक बोटां दाखोवपाक आसता. आमचे फाटल्यान खबरी करपाक आसता, की सी हर, ताका पळय, कसली आवय ती, ताका कांयच कळना. कशें हँडल करपाचें तें कळना. बट हीच लोक न्हू स्वताक अती हुशार समजता. बट असल्या लोकांचेर न्हू चड घेवनूय बसोंक जायना. त्रास जाता आमकां, तेंच मायंडान घुंवत रावता. बट एट दी एंड लायफान आमकां फुडें सरोंक जाय म्हणून हे जे थॉट्स आसा न्हू ते मायंडांतल्यान काडूनूच फुडें सरोंक शकता आमी. म्हाका अजुनूय याद आसा जेन्ना हांव म्हाज्या आवय गेल्ल्या घरा कडल्यान येयल्लें. म्हटल्यार बाबू ओन्ली 1.5 म्हयन्याचो आसलो आनी 1.5 मंथ हांव आवयगेर रावोन, म्हाज्या मायरपणाक रावोन, परतून रिटर्न म्हाज्या स्वताच्या घराक येयलें तेन्ना 1.5 वर्साच्या भुरग्याक कशें न्हावणोवपाचें आनी कितें करपाचें तें फक्त हांव पयसल्यान आईक पळयतालें. बट थंय म्हाका तियेन करुंकूच दिवंक ना. बिकॉज ती उमेदीन इतली करताली न्हू, म्हाका टायमूच मेळोंक ना. म्हटल्यार जावंकूच ना. आनी जस्ट फॉर अ सेकंड जेन्ना आमी न्हावंक घालपाक लागलीं, हांव आनी म्हाजो घोव न्हावंक घालपाक लागलीं, ते खूब मिस्टेकी जाताले आनी तातूंतल्यान शिकोन आयज म्हाजो चेडो 8 वर्साचो जालो. अँड बिंग अ मॉमी न्हू आतां इतलें कळोन येता की ताका जे कितें लायक्स आसा, डिसलायक्स आसा, ताका खंयचे कपडे जाय, खंयचो टूथपेस्ट जाय, खंयचो टूथब्रश जावो, खंयची बॅग जायी, त्या बॅगान टिफीन कसल्या कलराची आसूंक जायी एंड त्या टिफिनान कितें खावपाक आसूंक जाय तें सगळें म्हाका खबर आसा. आनी जी फाटल्यान लोक उलयतालीं न्हू तांकां खबर नासता. सो ही जी लोक उलयतात न्हू तेंचें फक्त एक कानान आयकपाचें आनी दुसऱ्या कानान सोडून दिवपाचें. बिकॉज एट दी एंड जर्नी आमची आसा फ्रेंड्स. तांची जर्नी सेपरेट आसा, तांच्या भुरग्यां बर आसा आनी आमची जर्नी एंड आमची लायफ आमकां स्वता काडूंक जाय. पळयता पळयता न्हू ही 8ची 16 वर्सां केन्ना जातली ती देखून कळोन येवची ना. सो येस, कमींग बॅक टू माय रुटीन. बापूचें सगळें वायंड अप जाल्लें आनी तो भायर सरलो आतां स्कुलाक वचपाक. आयज ताका टिफिनीन कांयच दिवंक ना बिकॉज ताणें सांगलें की मम्मा आयज टिफिनाची गरज ना बिकॉज तांकां आयज बेगीन सुट्टलें 10:30. सो आयज हांवें चिंतलां की कामाचेरूच ताका पिकअप करून कामाचेर जे म्हाजे हाफ वर्क आसा ते सगळें करून घेतलें आनी मागीर ताका पिकअप करतलें आनी ताकाच घेवन फुडलीं म्हाजी कामां करतलीं. हांगा मातशें आमकां हालोंक जाता बिकॉज जेन्ना स्कुलाचें रुटीन सारकें आसता, स्कुलाचो टायम टेबल सारको आसता तेन्ना म्हाका म्हाज्या घोवाक बीन न्हू म्हटल्यार आमकां टेंशन नासता. म्हटल्यार खबर आसता की येस आमचो जो भुरगो आसा तो सेफ जाग्याचेर आसा. बट वन्स म्हटल्यार खंयच्याय कारणाक लागून स्कुलाक हाफ डे दिवचें पडटा, खंयच्या कारणाक लागून हॉलिडे दिवची पडटा न्हू तेन्ना
एज अ वर्कींग वुमन एंड एज अ वर्कींग पेरंट आमकां खूब कितें एडजस्टमेंट करचें पडटा. बिकॉज अशें जाता की एक तर कामार आसतना आमकां तेन्नाच्याच तेन्ना भायर सरोंक मेळना, नाजाल्यार खूब कितें इश्यूज, खूब कितें प्रॉब्लम आसता. बट कशेंय करून न्हू एडजस्ट करून कितेंय जालें तरी भुरग्याक आपल्या आपल्या फुड्यान हाडूंकूच जाय. ताका लागून जी आमी धांवपळ करता न्हू फ्रेंड्स, ती आमची आमकांच खबर आसा. आयज अक्षरशा न्हू टिचरीक हांवें पर्सनली फोनूय केल्लो की ताका हे स्टॉपाचेर देंवय म्हणून. बट म्हाज्या घोवाक सुशेग मेळोंक ना. तो सिरियसली म्हटल्यार स्कुलान गेलो, ताका पिकअप केलें आनी हांव खंय काम करतां थंय हाडून ताका पावयलें. हांव देवाक थँक्स म्हणटा की म्हाका कामा वयल्यान वचोंक मेळटा ताका पिकअप बीन करपाक. इवन म्हाज्या घोवाकूय मेळटा. बट न्हू कामा वयलें कामूय मातशें हालता. बट येस समहाव वी एडजस्ट आनी कशेंय करून फूल ताल मेल करून घेता आनी आमी कंट्रोल करता सिच्युएशन. अशें न्हू खूब अशीं पेरंट्स आसतलीं जेंच्यांनी आपल्या भुरग्याक लागून आपलो करियर सॅक्रिफायस केलो. थोड्यांक बायलांक न्हू म्हटल्यार तेंच्यांनी शिकोंक बीन नासतली. 10th फेल आसतली, 12th फेल आसतली म्हटल्यार तेंच्यांनी कॉलेज देखून पळोवंक नासतली खंयची कितें आसता ती आनी तांकां न्हू सिरियसली सांगोक बरी सुशेग जिंदगी, सुशेग लायफ मेळ्ळी आसतली. बट सगळ्यांच्या बाबतींत अशें जायना न्हू. तशेंच तशेंच कितें तरी म्हाज्या बाबतींत आसा. बी.कॉम करून देखून न्हू म्हाका म्हाज्या भुरग्याक लागून खूब कितें सॅक्रिफायस करचें पडलें बिकॉज ऑफ माय करियर. असो गोल अशें कांयच नासलें म्हाजें की येस व्हडलें जावन म्हाका कितें म्हाजो असो करियर सेट करूंक जाय, प्रोफेशन म्हाजो कितें अशें डॉक्टर जावंक जाय नाल्यार डॉक्टर तो दूर की बात है. कितें तरी अशें सिंपल अशें कांयच चिंतूंक नासलें की एक सादेशा कंपनीन वचून हांव इतलें इतलें कमयतलें म्हणून. बिकॉज तेन्ना कशें जातालें एक शिक्षण म्हटल्यार एट दी एंड चेडवांक घरचीच कामां करूंक जाय. बट स्लोली जसो फ्रेंड सर्कल मेळ्ळो, जशें पास जायत गेलें आनी जसो जॉब बीन मेळ्ळो न्हू आनी पयशे हातीन येवपा लागले तेन्ना अशें दिसलें की ना, जॉब इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट इन आवर लायफ. आणि आफ्टर ऑल जॉब करता, करता जबाबदारी बीन तितलीच आसली. जबाबदारी कोणाची काय म्हटल्यार फॅमिलीन म्हटल्यार घरान कितें तरी 2 पयशे दिवपाचे, स्वताक कितें तरी अशें लायक जिवाक आपल्या मोडपाचे, बरे बरे कपडे घालपाचे, देन खंय तरी एन्जॉयमेंट करपाची. ती एक लायफूच आसता. ती लायफ आमी सगळ्यांनी जगोंकूच जाय आनी आमी सगळीं जगली आनी हांवूय जगलें. एन्जॉयमेंट केली. अशें ना की सारकीच म्हटल्यार बोरींग लायफ आसली. खूब एन्जॉयमेंट केली एंड येस फ्रेंड सर्कलूय तसोच आसलो. बट आत्तां आफ्टर म्हाका दिसता कॉलेज पास आउट जावन आफ्टर 15 to 16 इयर्स मे बी जी कॉलेजीन फ्रेंड्सां आसलीं न्हू ती आतां खंय तरी कॉन्टॅक्टानूच ना. इतलीं म्हटल्यार ती सगळीं आपापल्या लायफान बिझी आसता. तेन्ना आमी खूब प्रॉमिसीस करता की मागीर आमी गेट टुगेदर करया, बाद में हम लोग मिलेंगे, हे म्हटल्यार वगैरा वगैरा खूब कितें व्हडलें व्हडलें उलयता. बट तशें जायना. कित्याक सगळीं जाणां न्हू आपापल्या लायफान बिझी आसता. बट येस हांव खंय तरी हांगाच शिफ्टेड आसा, हांगाच आसा म्हणटकूच केन्नाय आमी मार्केटान वयता जावं मॉलान बीन वयता तेन्ना फेस टू फेस जाता. थोडी लोक हाय बाय करता, बट थोडी लोक न्हू पळोवन देखून पळोवंक नासलेल्या भशेन करता. बट इट्स ओके. जाता अशें. म्हटल्यार एक फावटी आमी म्हटल्यार आपल्या लायफान बिझी उरलीं न्हू, मागीर स्वताच आमी चिंत्ता की कितें करूं, जाप करूं काय नाका, वळखतले कितें ना, तो वळखतलो कितें ना, सो स्वताची आनी इन्सल्ट कित्याक म्हणून आमी ती सिच्युएशन अशीच कट ऑफ करता आनी फुडें वयता. अशें खूब कितें बारीक बारीक नुस्तें आसा जें म्हटल्यार स्लोली आमी एकमेका बरें शेअर करया. बट आयज न्हू हांवें वॉशिंग मशीन धुवपाक घेतली. जेन्ना आमी घरान हांगा शिफ्ट जावपाची आहली तेन्ना हांवें क्लीन केल्ली. सो इट मे बी ऑलरेडी 4 to 5 मंथ आयज हांवें वॉशिंग मशीन बरे भशेन क्लीन करपाक घेतली. सदांच अशें जातालें की वॉशिंग मशिनान कपडे घालप, वॉशिंग मशीन बाबडी स्वताचे हाल करून धुताले कपडे आनी मागीर आमी ते सुकयताले आनी ते घडयो मारून दवरताले. बट आयज अशें चिंतलां की हिका आयज खंय तरी मेकओवर करया. म्हणून एक पार्ट घेतलो तेजो आनी स्क्रबर घेवन बरे भशेन क्लीन केलें. आनी क्लीन करता थंयच आसा म्हाजो घोव येतालो मिडल आनी सांगतालो "अगो तें इलॅक्ट्रॉनीक मशीन आसा आनी तूं ताका न्हावयता कित्याक? शॉक मारतली." हांवें म्हटलें "आरे ती उदीक घेता न्हू आपल्या भितर जाल्यार ताका आनी शॉक कित्याक मारप?" बट येस ही इज एन इलॅक्ट्रिशियन आनी म्हाका अशें दिसता की ताका चड नॉलेज आसतली. बट आमी बायलां तुमकां खबर आसा म्हाजें तेंच खरें करता आमी. मागीर लास्टली कशी मातशी मशीन वयल्या वयर धुली, बऱ्या कपड्यान बीन पुसून घेतली आनी आयज किचनान येयलें. किचनान आयज बरो ब्रेकफास्ट आसलो, चपाती भाजी एंड ऑल तसलें कांय नासलें. बट येस आयज हांवें न्हू उपमा केलो, उपीटूय म्हणटा ताका आनी ताची जी कितें कटिंग्स आसली ती पयलींच करून दवरलेली. सो एक नॉनस्टीक पॅनाचेर हांवें तेल घातलें, सासवां घातली, कांदो घातलो, कांदो बरो तळसून घेतलो, देन कॅरट एंड बीन्स बारीक बारीक चॉप केल्ली हांवें एंड ती बीन बरी क्रंची जायसर हाय फ्लेमीचेर बरे भशेन तांकां फ्राय करून घेतलें. एक सायडीन तुमी पळोवंक शकता हांव रवोय भाजून घेता एंड नॉनस्टीक पॅनाचेर जेन्ना ती भाजी बरी शिजोवन येयली न्हू ताज्या भितर हांवें उदक घातलें. उदक घालतकूच इल्लेशें मीठ घालप एंड एक फावटी उखाळो येयलो देन ताज्या मागीर भितर हांवें हळद घातली एंड हळद घालतकूच जो हांवें रवो फ्राय करून घेतलो न्हू तो स्लोली असो घालपाचो एंड दुसऱ्या हातीन स्टर करीत रावपाचें. जावं तितलोच रवो घाला. एक्चुअली हांवें चड रवो भाजलो तो.
सो म्हाका जाय तितले क्वॉन्टिटीन जे कितें म्हाका नाश्ता जाय आसले न्हू तितलेच हांवें घातले एंड बरे भशेन रवो बीन फुल्लो तो आनी खुबशी कोरिएंडर घालून न्हू हे भशेन हांवें घोवाक सर्व केली. एक वाटेन चाव बीन केली एंड येस नाश्ता आयचो रेडी. आपल्या स्वताच्या हातीन हक्काच्या मनशाक गरम गरम नाश्ता दिवप अँड दॅट टू विथ अ क्यूट स्मायल अँड अ ग्रेट फीडबॅक कितलें बरें दिसता न्हू आमकां बायलांक. अँड येस हे सिंपल नाश्त्याची म्हाका फीडबॅकूय मेळ्ळी की आयज उपीट न्हू खूब बरें जालें, म्हाका मातशें आनी मेळटलें आनी तें आयकोन न्हू म्हज्या स्वताच्या पोटाची भूक देखून गेली. म्हटल्यार आपणाक स्वताक कमी आसल्यार जाता बट फुडल्या आपल्या स्वताच्या हक्काच्या मनशान परतोन मागलें न्हू सो आमी आनी घालता तांकां आनी आमचें पोट मारून आमी रावता. अशीच आसता न्हू आमी होम मेकर्स. थोडेशे जे उरलेले उपीट आसले न्हू ते हांवें म्हाका टिफिनीक पॅक केले सो दॅट हांवें कामाचेर बरो ब्रेकफास्ट करपाचो. देन किचन बीन सगळें वायंड अप करून आयलें हांव सिंपलशी एक दाराचेर रांगोळी घालपाक आनी हे रांगोळीन म्हाजो दीस सुरवात जाता. नॉट अर्ली इन द मॉर्निंग बट खंय तरी घालूंक जाय एंड इफ सपोज घालूंक ना न्हू जाल्यार कितें तरी इनकम्प्लीट दिसलेल्या भशेन जाता. म्हाका घरान एंट्री एंड एक्झीट करपाकूच बरें दिसना बिकॉज घराचो उंबरटो घराचें दार बीन न्हू उक्तें उक्तेशें दिसता. सो एक सिंपलसो दिवो लायलो, 2 उजवात लायली एंड सिंपलशी रांगोळी काडून सगळें वायंड अप केलें आनी देवा फुडें न्हेयलें, देवाक दिवोवात दाखयलो. आयज न्हू एक्चुअली खरें सांगू तुमकां साईबाबाची मुर्ती म्हाका चेंज करपाची आसा आनी हांवें तुमकां सांगलेलें की साईबाबाची मुर्ती हांवें न्यू कोणाक तरी सांगलेली आसा आनी ती येयली देखून. सो होपफुली हांव तुमकां ब्रेस्तारच्या व्लॉगान दाखयतलें की न्यू म्हाजी साईबाबाची मुर्ती कशी दिसता आनी कशी आसा ती. आनी ताजेर जो हार आसा न्हू ऑरेंज कलरचो तो इतलो उठोन दिसता. प्रत्यक्ष असो दिसता की साईबाबा शिर्डीतलो साईबाबा तोच मेळ्ळो म्हाका असो. सो येस घरांतलें सगळें वायंड अप जालें आनी बरे भशेन रेडी जालें हांव. हे कुर्ताक न्हू म्हाका फॅर मारची पडटा बिकॉज कॉटनान आसा तो. सो फटाफट फॅर मारून घेतली एंड तोंडाक बीन मातशें सनस्क्रीम लायली बिकॉज येता आसतना न्हू 12:30 सुट्टकूच येता आसतना म्हाका वत कडकडीत लागता. सो पिगमेंटेशनाचो त्रास आनी नाका म्हणून सनस्क्रीम बरी लायली, लिपस्टीक बीन मातशी लायली, केंस बीन बरे उजरायले, दुपट्टा घेतलें आनी कामाक वचपाक हांव भायर सरलें. आयजूय मिलीची याद येता बिकॉज वयता आसतना मिलीक बाय बाय करतालें आनी कामाक वयतालें हांव. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.